Welcome back to Ingwa News. Fear has gripped the Avram Kotambi Goval area after a leopard was caught on CCTV near residential compound at Bidde Mall. This sighting comes after three reported cattle attacks, raising concern over the safety of residents and children. Villages and the panchayat have urged the forest department to intensify surveillance and track the animals' movement. या आणि मागीर दुर्गावयल्यान कुत्रो आसलो न्हू हांगा कुत्रो थिंगा आसलो मुखार तेका धरपा वचूना ना तेक पयलीं बऱ्या गो चोयल तेणी ग्रावन आं आं मागीर तो तेशी थिंग पयल्यान आहा म्हणून थिंग बऱ्या गो चोयल न्हू तेणी मागीर हिंग बऱ्या गो रावन आमको पोतून तेशी गेलो तो हे थिंगा दिसान मागीर पोतून तो आयल्यान येयलो म्हण आमको पोतून हिंग येयलो मागीर कुत्र्यान तेका चोयलो एका आनी तो कुत्रो धांवलो आं आं हय एकू आसलो कुत्रो हय एकू आसलो तो धांवलो म्हणून मागीर तो तेश पोतून आमको पोतून थिंग फाटल्यान गेलो मागीर थिंगसान तेणी माजरा चोयलें थिंगा मागीर माजरा धरलो आनी मागीर घेवन गेलो तो तेका तुमगे घरांतली माजर तें आतां हेजे पयलीं असो जाला हांगा बिबटू बी दिसतालो दिसलो ना पूण ही सूण भुकताले. डेली राती पासून भुकताली तुमगे घरा फाटल्यान सगळो दोंगर न्हू हय ही सगळी मागीर हें तें आमगेलें हय आनी आतां हो काल कितल्यां जालो म्हूण तुमी हो 9:41 येयलो तो सारको हय आतां ह्या दिसा फाटल्यान 2-3 इन्सिडंट जालो ह्या गांवां भोंवत आसा अशें जालें ना भोंवत आहा तो हे दिसा आतां एकलो बी आनी जायत येताय म्हूण खबर ना न्हू म्हणजे एक दिसा पयलीं एक पाडूक मारली मागीर हांव दुसऱ्या दिसा आमकां दूद काडूं येयलो ते मागीर आनी 2 मारली मागीर आमी फॉरेस्टा हाडलो बाबा हें केस अशें काम फॉरेस्ट म्हणून वागान मारली हें बी फोडलोलें मागीर आतां ते 2 जाण म्हाका दुदाक वऱ्यान लॉस जालें 100 लिटर दूद काडटा हांगा हेंचें आतां हें बिबटे वाग येवपा कारण कितें हांगा जंगल लागीं आसा जंगल आसा वयर वायल्ड फाटल्यान दोंगर आसा दोंगर हेजे पयलीं येतालीं लेपर्ड हेच बी पयलीं आमी चोवना ते पाडकां मायल वचून चोयलो आमी आतां हे केन्नाच्यान आतां हें तुमकां म्हणजे जालो म्हयनो जाय आनी पूण- पुऱ्या खावयले पोट करून पूण काल तो CCTVचेर दिसलो तेजे पयलीं तुमी पळयलो तेका ना, ना ना. न्हू असो कितल्यां सुमार येतसो हो रात काल 9 सुमार येयली आं इतले बेगीन आनी म्हणजे मातशें वयर आहलो हांवें तितून हें करूं ना ते म्हणटा भुरगीं बी भायर आसल्या भंय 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 सारकी भंय आमकां म्हणल्यार फर्स्ट टायम आमगे दुमिंगो मिनेजीस आनी सेकंड टायम आमगेले बेंजू क्लेमेंट तेंगे घरान 2 इन्सिडेंट जाल्ले तेंगे जे कॅटल आहा तेंचेर एटॅक जाल्लो तेन्ना हांवें 2 फावटी विडियोय केल्लो आनी तो सर्क्युलेटूय जाल्लो तेन्ना आमी सगळे फॉरेस्टाकूय इन्फॉर्म केल्लें आनी आजून सुद्दां म्हाका स्ट्रिक्ट एक्शन कितें घेयलें तें दिश्टी पडना आतां आमी फर्स्ट सायटींग करुना तेजें आमी फक्त आफ्टरमात तें हें जालें तें आमकां मेळ्ळें पूण आतां सायटींगूय जालां हें आमगे भयणीलें घर आनी तेगे कॅमेराचेर तो कॅप्चर जाल्लो आसा हांव मागतां फॉरेस्टा लागीं की आमगे भुरगीं वाटेर बिटेर भोंवताय आनी हें चड लेट जालें ना हें अरावंड 9 o'clock हे भुरगीं भोंवताय तांकां फाल्यां कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आहा आमगे भुरग्यांक कोण हाडून दितो आमकां कितलीं घरां आसा हांगा अरावंड हांगा अरावंड 90 आसाय दोनी आमगेले बिंडीमोड गोवाड म्हणून 90+ आसाय ती आनी आमगे जे चडशे लोक आसा ते एग्रीकल्चर जावं काजू बिजू करपाचे आतां ह्या काजूनी बीन फाल्यां कोण गेलो आनी कितें इन्सिडेंट जालो जाल्यार मागीर कोण रिस्पॉन्सिबल जातलो तेका लागून मागता हांव बेगीचे बेगीन हें मातशें विथ टॉप प्रायोरिटी घेवचें म्हूण आनी मातशें हें एक्शन घेवचें म्हूण मागता हांव आमी स्टेप घेतलो म्हळ्यार जेन्ना पळय आमगे दुमींग बाबाई गोरवां हायतलीं तेन्ना हांवें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक लेटर केल्लें तेन्ना तेंगे तो पांजरो हाडपा तेंको जावूं आनी तें आमकां पांजरो दिलो नाय तेन्ना जेन्ना सेकेंड एक्सिडेंट घडलो आमगे बेंजू क्लायमेंट जालो तेगेले एक व्हडले पाडू खायन जाले म्हणटा उपरांत सांजचो म्हळ्यार तें आमकां फॉरेस्ट पांजरो हाडून दिलो पूण त्या पांजऱ्यान तो पडलो ना कितें 3-4 अजून थंयच आहा तेन्ना आयज हांव गेल्लो तेन्ना म्हाका आनी एक पांजरो दिवंक सांगला ओके आतां कितले जाय कोडें तेणें पांजर घातला एक कोडें फीट केला एक कोडें fit खंय ते गोंड हेच एरिये हेच एरिया आतां हेच एरिये भोंवता कितें हांगा लागीं जंगल बी आसा दोंगर आसा कितें आसा आमचे हिंगा मातशें जंगल आहा सगळीं झाडां बी आहा जंगल अशें आहा आतां तो एक पांजरो आमी हाडटा तो थंय घालतले वर आयज तूं फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक गेल्लो गेल्लो तुमी ती फुटेज दाखयली तांकां हांवें ती फुटेज दाखयली तांकां तेणें कितें सांगलें तुका ती फुटेज दाखयली तशें करून तेणें हांवें विचारलें तूं आमचें लेटर आहा तें हेका
फेन्सिंग फॉरवर्ड केलं काय म्हणून त्यांनी सांगलं आपलं लेटर फॉरवर्ड केलं आपल्या जो रिप्लाय काय येईल ना. पूण तें जालें काल तो दिसलो तांकां CCTV फुटेजान ते फुटेजी पळोवन तेणें आयज कितें करता म्हणलां ह्या गांवांक आज या गावात त्यांनी एक 5 बसया म्हणून सांगला. सांगलां